नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज तमिळनाडूचे गंगाईकोंडा चोलपुरम देवळांत म्हान चोल सम्राट राजेंद्र चोल पयलो हांच्या जयंती उत्सवात वांटो घेतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद सादतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 75% मान्यताय मेळोवन संवसारांतले सगळ्यांत लोकप्रिय लोकशाय फुडारी म्हूण उदेल्या. हवामान खात्यान अस्तंत मध्य प्रदेश, उदेंत राजस्थान आनी गुजरातांत आयज व्हडा प्रमाणांत पावस पडटलो अशें सांगून रेड अलर्ट जारी केला. फिडे बायलांच्या बुद्धीबळ विश्वचषकाच्या फायनलींत कोनेरू हंपी आनी दिव्या देशमुख हांचे मदली पयली मॅच बरोबरीचेर सोंपली. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज तमिळनाडूचे म्हान चोल सम्राट राजेंद्र चोल पयलो हांच्या जयंती उत्सवात वांटो घेतले. मोदी गंगाईकोंडा चोलपुरम देवळांतल्या आदी तिरुवतीराय महोत्सवाकय हाजीर रावपाचे आसात. तशेंच भारताचे एक व्हड सम्राट राजेंद्र चोल पयलो हांच्या सन्मानार्थ प्रधानमंत्री एक यादिस्तीक नाणें जारी करतले. हो खासा उत्सव राजेंद्र चोल पयलो हांच्या चोल स्थापत्य कलेचें उत्कृश्ट उदाहरण आशिल्ल्या प्रतिश्ठीत गंगाईकोंडा चोलपुरम मंदिराच्या बांदकामाच्या सुरवातीचें स्मरण करता. पयलो राजेंद्र चोल 1014 ते 1044 मेरेन राज्य करतालो. भारताच्या इतिहासांतलो तो एक बळिश्ट राज्यकर्तो आशिल्लो. तांच्या फुडारपणा खाला चोल साम्राज्यान दक्षिण आनी आग्नेय आशियांत आपलो प्रभाव वाडयलो. जैतिवंत मोहिमे उपरांत ताणें गंगाईकोंडा चोलपुरम ही राजधानी म्हूण स्थापन केली. पयल्या राजेंद्र चोल हाणें गंगाईकोंडा चोलपुरम हांगा बांदिल्लें देवूळ युनेस्कोच्या संवसारीक दायजाच्या वळेरेंत आसा. हें ताच्या शिल्पा खातीर, चोल कांस्य पुतळ्यां खातीर आनी प्राचीन शिलालेखां खातीर प्रसिद्ध आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद सादतले. हो ह्या म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो 124वो भाग आसतलो. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाच्या पुराय नॅटवर्काचेर, AIR न्यूज वेबसायटीचेर आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर हो कार्यक्रम प्रसारीत जातलो. तशेंच AIR न्यूज, DD न्यूज, PMO आनी म्हायती आनी वितरावणी मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेर लेगीत ताचें थेट प्रसारण जातलें. हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडेच आकाशवाणी प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत करतली. अमेरिकेंतल्या डेटा विश्लेशण मॉर्निंग कन्सल्ट ह्या कंपनीच्या हालींच्या जागतीक सर्वेक्षणांतल्यान 75% मान्यताय मेळोवन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे संवसारांतले सगळ्यांत लोकप्रिय लोकशाय फुडारी म्हूण उदेल्यात. 4 ते 10 जुलय 2025 ह्या काळात एकठांय केल्ली भौशीक भावना दाखोवपी ह्या सर्वेक्षणांतल्यान प्रधानमंत्री मोदी हे तांच्या हेर संवसारीक समकक्षांक परस बरेच मुखार आसात अशें दिसून येता. ताचे उपरांत दक्षिण कोरियेचे राष्ट्राध्यक्ष ली जे-म्यूंग हाणें 59% मान्यताय मेळयल्या, जाल्यार अर्जेंटिनाचे राष्ट्राध्यक्ष झेवियर मिलेईस हाणें 57% तिसरो क्रमांक मेळयलो. दरेका देशांतल्या वडील लोकसंख्येच्या मताचें मुल्यांकन करपा खातीर ह्या सर्वेक्षणांत 7 दिसांची रोलिंग सरासरी वापरल्या. मॉर्निंग कन्सल्टच्या चालू आशिल्ल्या ग्लोबल लीडर अप्रूव्ह रेटिंग ट्रॅकरचो हो भाग आसा, जो नेमान वेगवेगळ्या लोकशाय फुडाऱ्यांची लोकप्रियता मेजता. मालदीवांतल्यान परतून येतकच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल रातीं तमिळनाडूंतल्या थुथुकुडी हांगा 4,800 कोटी रुपयांच्या चड किमतीच्या उदरगत प्रकल्पांची बुन्याद घाली, उक्तावण केलें आनी ते राष्ट्राक समर्पीत केल्यात. ह्या प्रकल्पांक लागून प्रादेशीक जोडणी खूब वाडटली, निवळ उर्जा, मुळावी बांदावळ घटमूट जातली आनी पुराय तमिळनाडूंतल्या नागरिकांक खातीर जिणेचो दर्जो सुदारतलो. हे उपक्रम विमानतळ, महामार्ग, बंदरां, रेल्वे मार्ग आनी वीज क्षेत्रांतली म्हत्वाची उदरगत ह्या सारख्या मुखेल क्षेत्रांनी पातळ्ळ्यात. ह्या वेळार सभेक संबोधीत करतना प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या विदेश भोंवडे वेळार भारत आनी UK हांचे मदीं जाल्ल्या इतिहासीक मुक्त व्यापार कराराचेर भर दिलो. मुक्त व्यापार कराराक लागून भारताची अर्थवेवस्थाय घटमूट जातली आनी संवसारांतली तिसरी व्हड अर्थवेवस्था जावपाचे दिकेन देशाचो प्रवास वेगान जातलो अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या खर संकल्पाक लागून आणि नागरिकांच्या आदारान संवसारभर आतंकवादा आड शून्य सहिष्णुतायेचो खर संदेश पावला अशें घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगले. नवी दिल्लीत 8व्या राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीती परिशदेत उलयतना तांणी सांगला की भारताच्या वाडट्या प्रतिश्ठेक लागून फुडल्या वर्सांनी राष्ट्रीय सुरक्षा आव्हानां लेगीत वाडटली. फुडल्या 5 ते 10 वर्सां देशाची उदरगत आनी सुरक्षे खातीर खूब म्हत्वाची थारतली अशें मंत्री शाह हांणी सांगलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. गोंयचे नवे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी काल दोनापावला राजभवनाच्या नव्या दरबार हॉलात आयोजीत केल्ल्या सोपूतविधी सुवाळ्यात पदाचो सोपूत घेतलो. मुंबय उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायाधीश न्यायमूर्ती आलोक आराध्य हांणी तांकां पदाचो सोपूत दिलो. सोपूतविधी सुवाळ्याक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, केंद्रीय नागरी उड्डाण मंत्री के. राममोहन नायडू, केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक, खासदार सदानंद शेट तानावडे, गोंय मंत्रिमंडळांतले वांगडी, खासदार, आमदार आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. पुसपती अशोक गजपती राजू हांणी राजकीय मळार अनेक पदांचेर वावर केल्लो आसून 2014 ते मार्च 2018 मेरेन ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या मंत्रिमंडळात केंद्रीय नागरी उड्डाण मंत्री आशिल्ले. गोंयचो राज्यपाल जावपाची संद म्हाका मेळ्ळी म्हूण हांव खोशी आसा. गोंयच्या उदरगती खातीर सरकार, प्रशासन आनी गोंयकारां वांगडा काम करपाक म्हाका आवडटलें अशें राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी ह्या वेळार म्हळां. If you don't work with the government, the people, if they don't work with the government, our democracy will become imperfect. So we don't want that type of a situation. We want everyone to work united. And when we unite, we are second to none in the world. राज्यपालांचे राजनैतिक मार्गदर्शन हे गोंय सरकाराक महत्वाचे थारतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सोपूतविधी सुवाळ्या सोंपल्या उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना सांगले. छत्तीसगडात काल बिजापूर जिल्ह्यात सुरक्षा दळा कडेन जाल्ल्या चकमकीत 4 माओवाद्यांक मरण आयलां. सुरक्षा कर्मचाऱ्यांक थंयच्यान सेल्फ लोडिंग रायफल सयत व्हडा प्रमाणात शस्त्रां मेळ्ळ्यात. जिल्ह्याच्या नैऋत्य वाठारांत माओवाद्यांच्या हाजेरे विशीं गुप्तचर म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत सुरक्षा दळाचो संयुक्त पंगड सोद कारवाय करपाक धाडलो. काल सांजे सावन सुरक्षा दळ आनी नक्सली ह्या लोकां मदीं फारपेट चालू आसा. फिडे बायलांच्या बुद्धीबळ विश्वचषकाच्या फायनलीत कोनेरू हंपी आणि दिव्या देशमुख हांचे मदली पयली मॅच बरोबरीचेर सोंपली. जॉर्जियाच्या बातुमी शारांत जाल्ले हे सर्तीत बरोबरी उपरांत दोनूय खेळगड्यांक दरेकी अर्द गूण मेळ्ळा. फायनलीची दुसरी मॅच आयज जातली. ही निमाणी सर्त भारताच्या बायलांच्या बुद्धीबळ खेळा खातीर एक व्हड सर्त आसा, कारण विजेतो आनी उपविजेतो अशे दोनूय खेळगडे भारतीय खेळगडे आसतले. ह्या मॅचींतल्यान फुडल्या वर्सा जावपी फिडे बायला कॅन्डिडेट सर्तीत वांटो घेवपाची संद मेळटली. क्रिकेटात आयज मँचेस्टरांतल्या ओल्ड ट्रॅफर्डात जावपी अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफीच्या 4थ्या कसोटीच्या निमण्या दिसा यजमान इंग्लंडा आड 2 विकेटी वगडावन 174 धांवड्यो करून भारत आपलो दुसरो डाव सुरू करतलो. इंग्लंडान 311 धांवड्यांची व्हडली आघाडी घेतल्या. काल शुभमन गिल 78 आनी के. राहुल 87 धांवड्यो काडून अपराजीत आशिल्ल्यान भारताक आशेची झलक आसा. चवथ्या दिसा भारत अजुनूय 137 धांवड्यांनी फाटीं आसा. हवामान खात्यान अस्तंत मध्य प्रदेश, उदेंत राजस्थान आणि गुजरातात आयज मुसळधार पावसाचो रेड अलर्ट जारी केला. फुडले 3 दीस मध्य भारत, अस्तंत दर्यादेगे वेल्या वाठारांनी आणि लागसारच्या वाठारांनी मॉन्सून सक्रिय उरपाची शक्यताय आसा. उत्तराखंड, उदेंत मध्य प्रदेश, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, अरुणाचल प्रदेश, आसाम आणि मेघालयाच्या दोंगराळ वाठारांनी आयज खूब पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच आयज सौराष्ट्र, कच्छ, कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र आणि कर्नाटकातल्या
चेर मोठ्या प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आता खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज तामिळनाडूचे गंगाईकोंडा चोलपुरम देवळात म्हान चोल सम्राट राजेंद्र चोल पयलो हांच्या जयंती उत्सवात वांटो घेतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणी वेल्या मन की बात कार्यावळी वरवीं देश विदेशांतल्या लोकां कडेन संवाद सादतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 75% मान्यताय मेळोवन संवसारांतले सगळ्यांत लोकप्रिय लोकशाय फुडारी म्हूण उदेल्यात. हवामान खात्यान अस्तंत मध्य प्रदेश, उदेंत राजस्थान आनी गुजरातात आयज मुसळधार पावसाचो रेड अलर्ट जारी केला आनी फिडे बायलांच्या बुद्धीबळ विश्वचषकाच्या फायनलींत कोनेरू हंपी आनी दिव्या देशमुख हांचे मदली पयली मॅच बरोबरीचेर सोंपली. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.